मार्को प्रमाणे शुभ वर्तमान 22 वळी 1 ते 28. जेजू एका आरकाराक बरो करता. थोड्या दिसांनी जेजू नव्यान कापेरनावांत आयलो तेन्ना तो घरा आसा म्हूण खबर जाली आनी इतलो लोक थंय एकटवलो की दारार भायर पर्यंत तांकां जागो नासलो. त्या लोकांक तो उपदेश दिता आसतना 4 जाण आर जाल्ल्या एका मनशाक उखलून ताची सोरशीं घेवन आयले. पूण लोकांक लागून त्या मनशाक ताचेशी हाडूंक जायनासलें देखून जेजू आसलो त्या जाग्यार वयलो पाटोस ताणें उक्तो केलो आनी अशी वाट करून आड पडलोल्या आरकारा सयत ताचें आंथरूण देंवयलें. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरकाराक म्हळें, पुता, तुजीं पातकां बोगसोलीं. तेन्ना थंय बसून आसलेले कांय धर्मशास्त्री आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, हो अशें उलयता तें कितें? देव निंदा करता हो. देवाक एकल्याकूच सोडून कोणाच्यान पातकां बोगसूंक जातात? ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हूण आपल्या मनांत रोखडेंच वळखून जेजून तांकां अशी जाप दिली, असली चिंतना तुमच्या मनांत कित्याक घोळयतात तुमी? ह्या दोनांतले खंयचे आरकाराक म्हणूंक अदीक सोंपें? तुजीं पातकां बोगसोलीं अशें म्हणूंक, ओ तुजें आंथरूण उखल आनी चल अशें म्हणूंक? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमच्या मनांत रिगोवचे खातीर ताणें आरकाराक म्हळें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ, तुजें आंथरूण उखल आनी तुज्या घरा वच. तो मनीस रोखडोच उठलो आनी आपलें हांथरूण उखलून सगळ्या हुजीर थंयचो भायर सरून गेलो. सगळो लोक अजाप जालो आनी देवाक वाखाणून म्हणूंक लागलो, असलें आमी केन्नाच देखलें ना. 2 वसूलदार लेवीचें आपोवणें. दुसरी तो दर्याचे वेळेच्यान गेलो आनी सगळो लोक ताचे सोरशीं येतालो आनी तो तांकां शिकोवण दितालो. फुडें वचून मांडवीर बसलेल्या लेवीक आल्फेवाच्या पुताक ताणें देखलो आनी ताका म्हळें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. आनी अशें घडलें, ताच्या घरांत जेवणाक बसलोलो आसतना सोबार 2 वसूलदार आनी पातकी म्हूण लेखलोले मनीसूय जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसलोले. तर जायते जाण ताचो पाटलाव करताले. आनी तो 2 वसूलदारां आनी पातक्यां बरोबर जेवता खाता तें पळोवन फारिजेव पक्षाच्या धर्मशास्त्र्यांनी ताच्या शिसांक म्हळें, 2 वसूलदारां आनी पातक्यां सांगाती तुमचो गुरू कित्याक खाता पियेता? हें आयकून जेजून तांकां म्हळें, बरीं आसा तांकां न्हय, पूण वायटाकारांकी वयसाची गरज. तर हांव सुगुण्यांक न्हय, पूण ओगुण्यांक आपोवंक आयलां. उपासा विशीं विचार. एकदां जुआंवचे शीस आनी फारिजेव उपास करताले तेन्ना कांय जाणांनी येवन ताका म्हळें, जुआंवाचे शीस आनी फारिजेवांचे शीस उपास करतात, पूण तुजे शीस करिनात तें कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, लग्नाच्या पावण्यांनी न्हवरो तांचे सांगाती आसो पर्यंत उपास करूंक जाता जायत?
तांच्या सांगाता न्हवरो आसोसूर तांच्यान उपास करूंक जायना, पूण न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना तो दीस येतोच ते उपास करतले. पोरण्या वस्त्राक कोणूय आवळूंक नासलेल्या नव्या लुगटाचो कोपो मारीत जाल्यार नवो कोपो पोरण्या वस्त्राची सुतां ओडून भायर सरता आनी फाळो उदीक व्हडलो जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या दाब्यांनी कोण भरिना. भरलो जाल्यार सोरो दाबे फोडतलो आनी सोऱ्याचो आनी तसोच दाब्यांचोय इबाड जातलो. ना, नव्या सोऱ्याक नवे दाबे. सोनवार मनशां पासत. एकदां अशें घडलें. जेजू एका सोनवारा दिसा शेतांतल्यान वेतालो आनी ताचे शीस चलोत आसतना कणसां तोडूंक लागले. तेन्ना फारिसेवांनी ताका म्हणलें, पळय, सोनवाराचें करूं नजो तें काम ते कित्याक करतात? आनी ताणें तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगात्यांक गरज पडली आनी भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना कितें? म्हणजे कशे भाशेन तो अबियातार परम याज्ञिकाच्या काळार देवाच्या घरांत भितर सरलो आनी याज्ञिकां भायर कोणाकूच खावंक सत्य नासली ते देवा मुखार दवरलेले उंडे ताणें खेले आनी आपल्या सांगात्यांकूय दिले. ही सगळी खबर तुमी वाचूंक ना बी? आनी ताणें तांकां सांगलें, देवान सोनवार मनशां खातीर केला, मनशांक सोनवारा खातीर करूंक नात. म्हणटोच मनशाच्या पुताक सोनवाराचेरूय अधिकार आसा.